Headlines brought to you by Panchamruta. गोंयांत 16 वर्सां सकयल भुरग्यांक सोशल मिडिया निर्बंध घालपा विशींचो दस्तावेज तयार, केंद्रा कडेन धाडटले मान्यताये खातीर, IT मंत्री रोहन खंवटेन दिली म्हायती. एका कसिनो बोटीच्या जाग्यार दुसरी व्हडली बोट हाडपाची कायद्यांत ना तरतूद, एक परवानगी दिल्यार भविश्यांत हेर कसिनोय हाडटले व्हडल्यो बोटी, याचिकादाराचो युक्तिवाद. डेल्टा कॉपाची फ्लोटेल कसिनो वेसल बदलून नवी महाकाय वेसल मांडवीत हाडपाचेर अधिकाऱ्यांनी उक्तायलो हुस्को, तरी आसतना बोटीक सरकाराची परवानगी, खासा रिपोर्ट. सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर केल्ल्या वादग्रस्त स्टेटमेंट प्रकरणात गौतम खट्टरान वास्को जेएमएफसी कोर्टात दाखल केलो जामीन अर्ज, माधव खट्टर जेलींतल्यान भायर. चोरयो, खून, लैंगीक अत्याचाराचे मुद्दे सोडून पुलीस आनी सरकार पडला विरोधकांच्या फाटल्यान, कितल्योय केशी घाल्यो तरी भिवन ओगी रावचे नात, विरोधक उलयले. आनी दर म्हयन्याक उद्देगीक वसणुकांनी घडोवन हाडटले रोजगार मेळावे, वेर्णा आयडीसीन घडोवन हाडिल्ल्या मेळाव्यात 1,500 तरणाट्यांक नोकऱ्यो.